भारतीय जनता पार्टीच्या येणाऱ्या कार्यक्रमाच्या संदर्भातल्यान तुमकां माहिती देता. आमचो माननीय फॉर्मर प्रायम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी हांचो 25 डिसेंबर ह्या दिसाच्या जन्मशताब्दी सोहळा सुरू जाता. बर्थ सेंटनरी ऑफ सदैव अटलजी, म्हणजे ताचें नांवच सदैव अटल अशें कार्यक्रमाचें नांव. सदैव म्हटल्यार ताका आमी रिमेंबर करतले सदांच अशें एक आमचें व्यक्तिमत्व श्री अटलजी यांच्या जन्म दिसाच्या हाका 100वें वर्स परवापासून सुरू जाता. आणि ह्या निमतान संपूर्ण वर्षभर भारतीय जनता पार्टीचे कार्यक्रम आसात ते कार्यक्रम जातले. पयलो कार्यक्रम आसा तो ऑनरेबल प्रेसिडेंट आमची श्रीमती द्रौपदी मुर्मू, वायस प्रेसिडेंट जगदीप धनकरजी, तशेंच आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, जगत प्रसाद नड्डाजी जे आमचे अध्यक्ष आसात ते, बाकीचे सेंट्रल मिनिस्टर, NDAचे लिडर हे फ्लोरल ट्रिब्यूट आणि त्या दिसा त्यांचे ते भजन आसा त्या वेळाचेर त्या कार्यक्रमाक उपस्थित रावतले. आणि 25 डिसेंबराक हो सदैव अटल हो कार्यक्रम त्या दिसाच्यान सुरवात जातलो. गोंयांनी बीन हो भारतीय जनता पार्टी हो कार्यक्रम सगळे बुथाचेर आणि त्याच बरोबर संपूर्ण जिल्लो आणि स्टेट म्हणून साजरो करता. त्या दिसा अटल स्मृती सभा जातल्यो त्यो बूथ लेवलाचेर जातल्यो. तांच्या प्रतिमेक पुष्पमाला पुष्पहार अर्पण केले गेले वतले. आणि त्याच बरोबर तांच्यो एक 2 अशे खंयचे तरी कविता आसा त्या कवितांचें वाचन जातलें. तांच्या कवितांचो संग्रह आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या सगळे मंडळां कडेन सगळे बूथ लेवलाचे पर्यंत डिजिटल माध्यमांतल्यान पावयले गेले वतले. नवे युथांक तांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें तांच्या मुखार मांडपा खातीर मुखार हाडटले आनी अशी संवाद आणि त्याच बरोबर खुबशे जाग्यांनी डिस्कशन्स आसतली. आणि तातूंत भितर तांणी जी नीव घातली, तांणी जी बुन्याद घातिल्ली, त्या बुन्यादीच्या संदर्भांतल्यान तांणी केल्ली सगळी कामां आसली लोकां कडेन पावोवपाचो तुमचो प्रकरण आसतलो. तातूंत भितर पोखरणचो जो स्पोर्ट केल्लो तो आसतलो. मागीर कारगिल दिवस आसतलो. NDAचे इस्टाब्लिशमेंट आसतले. किसान कार्डां लॉन्च केली ती आसतली. त्याच बरोबर गोल्डन क्वाड्रिलेटरल ही जी स्कीम आसतली आशिल्ली, जी स्वप्नील स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना म्हणून नांवान जी 4 रस्त्याचे व्हडले हायवेचे जाळे हे संपूर्ण भारतभर केले ते आसतले. प्रधानमंत्री ग्रामीण सडक योजना आसतली. त्याच बरोबर प्रधानमंत्री आवास योजना. असे तांचे कितले जे सगळे कार्यक्रम आसा ते कार्यक्रम तांणी नॅशनल इंट्रस्टाक लागून आणि त्याच बरोबर लोकांचे वेलफेरा लागून केल्ले ते युथा पर्यंत पावोवपाचो कार्यक्रम आसतलो. त्याच बरोबर सिनियर कार्यकर्ते जे आसा तांच्यांनी अटलजी बरोबर काम केल्लें आसा. एक वेळ असो आशिल्लो की अटलजी बरोबर तांच्यांनी काम करून तांचें मार्गदर्शना सकयल आणि त्याच बरोबर तांची हे घेवन प्रेरणा घेवन काम केलें अशे सिनियर कार्यकर्ते आसा ते कार्यकर्त्यांचो सत्कार केलो गेलो वता, सन्मान केलो वता. एक कॉर्नरांनी मंडळ लेवलाचेर 1-2 किलोमिटरची यात्रा जातली. तातूंत भितर प्रधानमंत्री ग्राम सडक योजना आसा ताजे लोकांक म्हत्व पडटलें इतले पर्यंत ते तांचें काम. आणि त्याच बरोबर ते BJPचे फ्लॅग्स आसतले, त्याच बरोबर प्ले कार्ड्स आसतले, हे घेवन ते कार्यक्रम साजरे जातले. डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर तांच्या कामाची 2 हें आसतली प्रदर्शन एक्झिबिशन्स, जी तांचे फोटोचे एक्झिबिशन तांणी केल्ले कामाचे एक्झिबिशन्स आसा ती तांकां ते दवरपा खातीर हें आसतलें. आर्टिकल आणि ब्लॉग बरोवपा खातीर युवा आमी आनी त्याच बरोबर सिनियर हांकां आव्हान केल्लें आसा. तांच्यांनी ह्या माध्यमांतल्यान ती हाडून पार्टीच्या ऑफिसान किंवा आमचे कडेन दिले जाल्यार तांकां योग्य ते प्रसिद्धी दिली गेली. सोशल मिडियाचेर कार्यकर्त्यांक लागून तांचे एचिवमेंट आसा त्याच बरोबर सगळे जनते कडेन पावपाक लागून तांची जी लिगसी आणि तांचे जे कॉन्ट्रिब्युशन ह्या संदर्भांतल्यान म्हायती पावली जातली. एक लोगो आसा आणि त्याच बरोबर एक वेबसायट आसा. ही वेबसायट तांच्या हातूंतल्यान जातली आणि भारतीय जनता पार्टीच्या हातूंतल्यान. आणि ती ह्या कार्यक्रमाच्या मार्फत जे कार्यक्रम सगळे जाल्ले आसा, जे कार्यक्रमा कडेन पर्यंत सकयल स्तराक पावल्ले आसा, अशे तरेन अटलजीच्या कार्यक्रमाचे सकयल स्तरा कडेन पर्यंत आमी वतले.
अटलजी हे आमचे सगळ्यांचे भारतीय जनता पार्टीचेच न्ही तर सगळ्या भारताचे एक आदराचे असे व्यक्तिमत्व. अटलजी जे काम केलें म्हणजे देशा खातीर काम करतना ताणी स्वता कडेन सगळें दुर्लक्ष केलें. म्हणजे ताणी स्वताचो असो संवसार आनी अशें कांय चिंतलें ना. हे विश्वाची म्हाजी घर ह्या भावनेतून भारतीय जनता पार्टीच्या पयलींचो तो सगळो पांय आसा तो पांय घालपा पासून आतां पर्यंत तांच्यांनी सगळें काम केल्लें आसा. तें काम सगळ्यांकच खबर आसा आनी तें कोणूच विसरपाना. भारतीय जनता पार्टी आनी आमी सदैव तांच्या सदैव आमचे ते स्मरणात आसतले आनी तांकां लागून हो कार्यक्रम आमी भारतीय जनता पार्टी म्हणून मुखार वतले. मुद्दामून तांची एक कवितेंतली कडवे सांगता. टूटे हुए सपने की सुने कौन सिसकी, अंतर को चीर व्यथा पलकों पर ठिठकी, हार नहीं मानूंगा रार ठानूंगा, काल के कपाल पर लिखता मिटाता हूँ, गीत नया गाता हूँ. तांची जे गीत नया गाता हूँ ही कविता ताची खूब फेमस आशिल्ली. तशेंच ह्या 100व्या जन्मशताब्दीचे निमतान तांचें गीत हें आसा तें सगळ्या समाजा पर्यंत सकयल पर्यंत पावोवपाचें भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या माध्यमांतल्यान आमी करतले आनी तातूंत भितर सगळ्यांनी सहभागी जावचें अशें तांकां आवाहन करता. 25 तारखेर आमच्या श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयींच्या जन्मदिसा निमतान आमचो फूल वर्साचो कार्यक्रम आसा तो आमच्या दामोबाईन म्हाका सांगलो आसा. 26 डिसेंबर हो वीर बाल दिवस म्हणून आमी सबंद देशभर मनयतले. आमकां खबर आसा वीर बाल दिवस हो 2022 9 जानेवारी आमचे आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी डिक्लेअर केल्लो सबंद देशभर की 26 डिसेंबर हो वीर बाल दिवस म्हणून मनोवपाचो. वीर बाल दिवस कितें तर आमचे गुरु गोविंद सिंग म्हणजे सीख समुदायाचे 10वे गुरु जे आसात तांचे सुपुत्र म्हणजे छोटे बहादूर वीर जोरावर सिंग आणि वीर फतेह सिंग हे त्यांचे ल्हान 2 जाण भुरगे त्यांच्यानी वीरगती प्राप्त केल्ली त्यांच्या संदर्भात त्यांच्या यादीस्त हो कार्यक्रम सबंद देशभर आमी करतले. भारतीय जनता पक्ष म्हणून तशेंच सरकार म्हणून आमच्या दिल्ली प्रगती मैदानाचेर त्यांचो व्हडलो कार्यक्रम जातलो. तातूंत माननीय प्रधानमंत्री आसतले तांचे भाशणूय जातलें. आमकां खबर आसा डिसेंबर 1704 ह्या सालान मुघलशाहीचे राजवट आसली आनी तेन्ना औरंगजेब जे आसा ते धर्म परिवर्तन करपाक म्हळ्यार इस्लाम कबूल करपा खातीर लोकांचेर अत्याचार करताले, लोकांक जबरदस्ती करताले आनी लोकांक मारताले बी. आनी ताजे वेळाचेर गुरु गोविंद सिंग जे सीख गुरू आसात 10वे ताणें शस्त्र हातांत घेतले आनी ह्या मुघलशाहीच्या विरोधात युद्ध पुकारलें. जवळ जवळ 8 महिने हे युद्ध जालें आनी त्या युद्धान सादारणशे 10 लाख मुघल सैन्याच्या विरोधात गुरु गोविंद सिंग आनी ताच्या सगळ्या सीख समुदायाच्या लोकांनी आनी सगळ्या सैन्यांनी तेजेर तांकां विरोध केलो, प्रखर विरोध केलो. हातूंत गुरु गोविंद सिंगाचे व्हडले 2 सुपुत्र अजीत सिंग आनी जुझार सिंग अशे 2 सुपुत्र मारले गेले, वीरगती प्राप्त जाले. आनीक जेंचे आमी वीर बाल दिवस म्हणून 26 डिसेंबराक मनोवपाचे आसात ताचे जे जोरावर सिंग आनी वीर फतेह सिंग हे धाकटे भुरगे हांकां मुघलांनी अरेस्ट केलो आनी तांकां धर्म अवघे 7 वर्सांचे आनी 9 वर्सांचे दोगांय भुरगे आनी तांचेर अत्याचार केलो. तांकां वेगवेगळी आमिशां दिली, तांकां धमकी दिली की तुमी इस्लाम धर्म पत्कराय. पूण हे दोगांय 7 वर्सांचे आनी 9 वर्सांचे वीर सुपुत्र जे आसात तेंच्यांनी आपलो धर्म बदलपाक किंवा इस्लाम पत्करपाक न्हयकार दिलो. अशा वेळाचेर थंयचो जो मुघल आसलो तेंच्यांनी तांकां जिवंत वण्टीन पुरपाची सजा फरमायली. आनी अशा वेळाचेर सुद्दां हे वीर बालक केन्नाच भिले ना आनी आसत आसत तेंच्यांनी देवाचें नाम स्मरण केलें आनीक ह्या मुघलशाहीच्या दडपणाक ते बळी पडले ना आनी तांकां जिवंत ह्या बालकाक जमनीक म्हळ्यार वण्टीन पुरलो गेलो. अशा ह्या वीर बालकाचो वीर बाल दिवस 26 डिसेंबर हो सबंद देशभर आमी मनयतले तांच्या यादीस्त जेणे करून तेंची देशभक्ती तेंचे धर्मा खातीर, देशा खातीर आनी संस्कृती खातीर त्या वीर बालकांनी दिल्लें बलिदान आमच्या येणाऱ्या जनरेशनाक याद उरचें, तांकां याद करची आनी तातूंतल्यान आमी जे तेंची कुर्बानी आसा ह्या वीर बालकांची आनी देशा खातीर आनी संस्कृती खातीर आनी आमच्या धर्मा खातीर ती याद दवरपाचो हो दीस आसा. आमी प्रत्येक मंडळाचेर सकाळ फुडें प्रभात फेरी जातली आनी ह्या वीर बालकाचे फोटो लावन तांकां आर्गां ओंपली गेली वतली. तशेंच
त्यांच्या जीवनचरित्राचेर आमचे वक्ते हे 40 मतदारसंघात वचून भाशण दितले आणि प्रेरणा स्त्रोत जे आसा ह्या बालकांचे आमी घेवचे हाजे खातीर. तसोच हो कार्यक्रम जाल्या नंतर मागीर आमी प्रत्येक कॉलेजीन आनी स्कुलांनी हो कार्यक्रम करपाचे जातले, पूण क्रिसमस हॉलिडे आसले कारणान हे कॉलेजींनी हे कार्यक्रम जावचे ना. बाकीचे तेंचे कार्यक्रम आमचे फुडले प्रत्येक मतदारसंघ वायज जावन आमी जी गुरुद्वारा आसा आमची ह्या गोंयांत, एक परवरी, मडगांव आनी वास्को, ते सुद्दां शब्द कीर्तन जे जातले त्या शब्द कीर्तनात आमचे सगळे कार्यकर्ते सामुहीक रित्या त्या कीर्तनात भाग घेतले. आनीक हो एक भारत श्रेष्ठ भारत हेच्या अंतर्गत हो कार्यक्रम आसतलो, कारण ह्या वीर सुपुत्रांनी दिल्लें बलिदान आपलो धर्म टिकोवपा खातीर अवघ्या 7 आनी 9 वर्साचेर ते आमी याद दवरप आनी आमच्या फ्युचर जनरेशनाक देशभक्ती, देशा खातीर वावरप, देशा खातीर वीर प्रसंगी बलिदान दिवप, ही जी आमची दृढ संकल्प आसा हो आमच्या फुडल्या जनरेशना कडेन पावोवपा खातीर हो कार्यक्रम आसा.